नमस्कार. आईच्या ब्रेकवरात तुमकां सगळ्यांक येवकार. दोन मानेस्त आसा म्हजे बरोबर आनी विशय आसा तो शेड्यूल्ड ट्रायब्स मिनिस्ट्रीचो, कमिशनाचो आनी कॉर्पोरेशनाचो. वेदर ज्या सगळ्या आंदोलनाच्या धर्तीचेर रमेश तवडकार वयर सरलो, मंत्री जालो, त्या खात्याक न्याय दिला काय कितें, एस टी कम्युनिटीक न्याय मेळ्ळा काय कितें, आनी 2.5 वर्साच्या कारकिर्दी उपरांत किती ग्रिवन्सीस आसात आनी किती ग्रिवन्सीस सोडयल्यात. दोन मानेस्त आसा म्हजे बरोबर. पयलीं आसात ते जाणी काल मंत्र्यांक विधानसभेक बरोच घाम काडलो आनी खूब पिकार दिसले. ते काँग्रेसीचे आमदार पांडुरंगबा मडकयकार, स्वागत तुमचें. आनी दुसरे आसात आमचे बरोबर भाजपाचे फुडारी आनी जांकां आज त्या सगळ्या आरोपांचेर सरकाराक डिफेंड करपाक जाय ते प्रमोद बाब सावंत. म्हणून सुरवात तुमचे कडच्यान करता. तुमी काल तर सरळ राजिनामो मागलो, गणेश गांवकाराक मंत्री कर म्हणून सांगलें. इतलो राग आनी इतलो तिडक कित्याक आयली? काल तुम्ही एक गजाल पळयल्या आसतली की ज्या तरेन हांवें स्टार्ट केलें उलोवपाक आनीक एकूण ज्या विशयाचेर पावले नंतर म्हाका थोडोसो गरम जावचो पडलो, थोडोसो टेम्पर वाडोवचो पडलो. एकूण हेका कारण आसा आनी तें तेणें एंडोस केलें मिनिस्ट्रान की आपल्याचेर मडकयकार केन्नाच तापोवं ना, केन्ना आपल्याक क्वेश्चन विचारूं ना, केन्ना आपल्याक ग्रील वायट दिसलें म्हणून प्रश्न वायट दिसलें, आपल्या काळजाक लागलें म्हणून. हय. पूण हेजे वयल्यान खंय तरी समाजाक दुखता, एस टी समाजाच्यो अपेक्षा भंग जाल्लो आसा. म्हणूनच ही तापपाची आनी गरम जावपाची आनी मंत्र्याक धारेर दवरपाची परिस्थिती आयल्या. कारण एकूण जे 2.5 वर्सांची तेजी जी आसा परफॉर्मन्स जे आसा, नाही तर आमी भाशणांनी सांगता, क्रिटिसायज करता अशातले गोश्ट ना, जाल्यार जे सगळे रिकॉर्ड्स जर काडून पळयत सगळे म्हणजे आमचे बॅकलॉग जॉबाच्या बाबतीन, मागीर प्रमोशन्स, मागीर तुजे ट्रायबल सबप्लॅनाच्या अंडर जो ट्रायबल फंड्स आसा तो फंड्स, हे सगळे युटिलायझेशन पळोवची. एस टी कॉर्पोरेशनांतले जो फंड्स तांकां दिवंक ना, म्हणजे प्रोविजन करून सुद्दां कमिशनांतले व्हडलेशे अजुनूय कांय येना जे कमिशन स्थापन केल्लें आसा. आनी एकूण एस टीचे हेजेर ज्यो एकूण ज्यो लोकांच्यो अपेक्षा आशिल्ल्यो, 12 ज्यो डिमांड्स आशिल्ले उठाचे, जे ते रमेश तवडकर त्या वेळार स्वताच उठाचो लीड करतालो, तेणेंच हे 12 डिमांड केल्ले. त्या वेळार त्या 12 डिमांडाच्या बाबतींत केन्नाच डिस्कशन जावना किंवा त्या डिमांडाचें जालें कितें हें केन्नाच खंयच हें जावना. तुम्ही म्हणटात की काल मिनिस्टरान तुमकां रिप्लाय दिवन पसून तुमचें समाधान जाल्लें ना, ना, जालें ना. जावच ना. बाब तुम्ही कसे डिफेंड करतले? कारण ते म्हणटात की स्वता एक आंदोलन लीड करून त्या समाजाच्यो संवेदना जांकां खबर आहा तो मंत्रीच 2.5 वर्सां भितर अपेक्षीत हल्ला. हय पळय, हें सांगता आसतना म्हाका दिसतालें, हांव सांगता की एज अ ट्रायबल मिनिस्टर म्हणून, स्पोर्ट्स मिनिस्टर म्हणच्या पेक्षा ट्रायबल मिनिस्टर म्हणून रमेश तवडकरान जें काम केलां तें पुराय गोंयच्या जनतेक खबर आसा. फाटल्या सरकाराच्या वेळार हांच्यांनी जी कुकर्मां करून दवरल्या हांव म्हणटलो. कारण ताचो बॅकलॉगचो विशय काडलो, प्रमोशनचो विशय काडलो, ट्रायबल सबप्लॅनाचो विशय काडलो, कॉर्पोरेशनाचो विशय काडलो. बॅकलॉग जो आसा हो रोस्टर कोणी मेंटेन करपाक जाय आसलो. फाटले फावटी तेंच्यांनी अक्षरशः खुद्द मडकयकार बाब जे आशिल्ले हे 2006 ते 8 पर्यंत मंत्री आशिल्ले. तांकां ते पळय, नाही हांव म्हाका लेट मी स्पीक. हांव मंत्री ट्रायबल डिपार्टमेंटान आशिल्लो, सोशल वेलफेअरचो आशिल्लो, सोशल वेलफेअर आशिल्लो, रोस्टर कोणी मेंटेन करपाचो आशिल्लो, सोशल वेलफेअरचो रोस्टर मेंटेन करता. खरें म्हणल्यार एसटी भावांक जे जॉब दिवपाक जाय आशिल्ले, तुम्ही मंत्री आसतना तुम्ही दिवपाक शकले ना. तुमच्याकडे आशिल्ले, हांव म्हणटा खरो म्हणजे न्याय तेणी दिवंक ना. खरें म्हणल्यार सोशल वेलफेअराचो रोस्टर मेंटेन म्हणून तुम्ही कंटिन्यू केलो. ना प्रमोद, तूं पळयना खंय न्याय दिवंक ना सांग म्हाका. खरें म्हटल्यार आतां कितलेशे जॉब्स आसा, वेकन्सीज आसा, काडीत आहा. ताणें काही डिपार्टमेंटाचो जो इश्यू रेज केलो पळय, हांवूय पळयता. हांव तुका उदाहरण म्हणून सांगता. कारण एक गोष्ट खंयची मॅन करता की तेंच्यांनी ज्यो विलेज नोटिफायड करूंक ना, दॅट इज ट्रू, हांव तें मान्य करता. बट ताच्या खातीर एक मे हांव सांगता पळय, हांव तुका उदाहरण म्हणून सांगता. तुम्ही शेड्यूल एरिया नोटिफाय करूंक ना म्हणून त्याच्या खातीर जो केला उदाहरण म्हणून सांगता. राईट, ट्रू. हांव उदाहरण म्हणून सांगता. हाऊ वुड यू डिफेंड दिस? नाही शेड्यूल ट्रायब पहिली गजाल ताणें तुमचे आरोप केला. नाही बरोबर ना, ते म्हणटा पळय न्ही, त्या वेळार एक म्हणल्यार हांव सोशल वेलफेअर मिनिस्टर आशिल्लो, कांय एका वर्सा खातीर आशिल्लो, ओन्ली फॉर 1 इयर, एकाच वर्सा खातीर. सोशल वेलफेअर डिपार्टमेंट ज्या वेळार जालें त्या वेळार पयली गोश्ट आमी केली जाल्यार एस टी डिपार्टमेंट करून घेतलें, एस टी कमिशन करून घेतलें ज्या वेळार हांव मिनिस्टर आशिल्लो त्या वेळार. आतां आमचे जे सगळे हे आउटलेट जो आसा, म्हणजे ट्रायबल हेजेर फंड्स दिवपाचो किंवा जे बॅकलॉग आहा, हे सगळे विशय ट्रायबल डिपार्टमेंटान घेवपाचे. त्या वेळार जे सोशल वेलफेअर मिनिस्टर म्हणून हांवें जे करूंक जाय, डिपार्टमेंट फॉर्म केले सेपरेट, आमी कमिशन फॉर्म केले आमी सेपरेट, सुरवात करून तरी दिली.
आयज सुरवात करून दिले नंतर जे फंक्शनिंग जावंक जाय आसलें तें कांयच जायना. हांवें कांय करूं नाशिल्लें आनी कारण सोशल वेलफेअर मिनिस्टर आसल्या कारणान म्हाजे ते ट्रायबल डिपार्टमेंट नाशिल्ले सोशल वेलफेअर डिपार्टमेंटाचे सगळे बाकीचे ओबीसीज बाकीचे ज्यो सगळ्यो वेलफेअर स्किम्स आहात त्यो डिपार्टमेंटा अंडर येताल्यो. इट वॉज नॉट एक्सक्लुझिव्हली ट्रायबल मिनिस्टर. माझो प्रश्न असा मडकेकर बाबाक ताका 2007 जर सगळें केलें न्ही जाल्यार काडून कित्याक उडयलो काँग्रेस सरकारान? म्हाका काडून- फुडें आनी कित्याक तर म्हाका सांग 2008 म्हाका याद आसा ताका काडून म्हाका दिसता ढवळीकराक मंत्री केले. तशें जर आशिल्लें जाल्यार हे सगळें येदे व्हडलें आंदोलन कित्याक जालें? काँग्रेसी येदे व्हडलें आंदोलन कित्याक जालें? हांव एकूच काँग्रेसी भितर मंत्र्याक परफॉर्मन्सा लागून बी काडटा म्हणून ऑफकोर्स कित्याक जाल्यार म्हाका तुमचे सांग. कमीत ते 6 मंत्री काडचे पडटले. 6 मंत्री काडचे वेगळो पडटले. विशय आसा. नाही, आमी नाही, ह्या तुम्ही विशयाचेर mistake करपाचो वेगळ्या. प्रयत्न करता. म्हाका परफॉर्मन्साक लागून काडून नाशिल्लो. म्हाका दॅट वॉज म्हणजे ST समाजाचेर अन्याय करताले. काडना. दॅट वॉज अ पॉलिटिकल कंपल्शन. म्हाका एक गजाल म्हणजे सांगा. परफॉर्मन्स जर प्रमोद हांव पळोवची, एक म्हणटा म्हणजे ते BJP ST समाजाचेर अन्याय करताले. बरं, म्हाका एक ST गजाल समाजाचो सांगा. एक म्हाका व्यक्ती एक आसताले गजाल काडून उडयलो तुम्ही. पांडुरंग बाब, तुमचं मेन एलिगेशन जे आसा तें कितें आहा सरकार मेन एलिगेशन सुरवात सुरवात आम्ही पहिली करूया जे रमेश तवडकरा पासूनच सुरवात करूया. ज्या व्यक्तीन व्हडलो उठा मार्फत लढत दिलो 12 डिमांड्स कालपण सरकाराक. खंयची डिमांड जाली नाशिल्ली? एक दोन तीन डिमांड तरी सांगात. आता एक सांगता न्ही पयलो दोन तीन तरी सांगात. सगळ्यात इम्पॉर्टंट पयलो जो डिमांड आसा पॉलिटिकल रिझर्वेशन. हो पयलो कित्याक घेतलो? let बाकीचे him- पयलो let him- आहा. पहिला हा लिस्टिंग let him finish, let him finish. झाल्या ते वाचिना. पॉलिसी त्यांच्यानी बरोबर आसा, हांव मान्य आसा, पण झाल्या ते Okay, let him वाचले. finish. पहिलं Yeah. असा पॉलिटिकल रिझर्वेशनाचेर रमेश तवळकर अजूनपासून काय उरवना बरें, सरकारी दुसरें. काय उलवना. दुसरें. एक जाले. हय. दुसरो आनीक एक जो आसा ते व्हेरी इम्पॉर्टंट 11वा डिमांड जो नोटिफिकेशन ऑफ ट्रायबल एरियाज हय, ते notification. अजूनही जावना. बरोबर. त्यो न जाल्या कारणान हे कांयच फुडें वचोंक शकना. बरें, आणि- आणि त्या खातीर जो हे आसा पळय सगळो फंड्स आसा हय. तो मिसयूज जाता. बरें, तिसरी- सेकंड थिंग Yeah. बॅन ऑन सेल ऑफ लँड. हय. हे अजूनही Tribal land. ट्रायबल लँड Yes. ट्रायबल लँडाच्यो जमनी आसा हय. त्या खातीर जो योग्य कायदे हाडूंक जाय आसलो हय. अमेंडमेंट आमच्या लँड रेव्हेन्यू कोर्टान अमेंडमेंट हाडूंक आसलें तें अजूनही जाल्लें ना. ओके. इम्प्लिमेंटेशन ऑफ रोस्टर खंय जाता. बरें, ह्यो 4 मेजर डिमांड तरी तुम्ही सांगल्यो. प्रमोद बाब, तुम्ही कशी डिफायन विल गो वन बाय वन. पॉलिटिकल रिझर्वेशन हांव एक सांगता हय. कशें आशिल्लें काल तेंच्यांनी जे विशय मांडले पयलीं हेच्या पयलीं 2.5 वर्साच्या कार्यकाळान ह्या 12 डिमांडाचेर तेंच्यांनी एकदा असेंब्लीन उलयले, एकदा हांव तरी रावलो, प्रश्न time दिलो, काडलो. time दिलो आनी ताका, time दिलो, 2.5 म्हाका वर्सां. तेंच्यांनी रिमाइंड करून 2.5 दिवपाक जाय वर्सां आसलो, time फाटल्या दिलो, 2.5 वर्सांक. एकदा जो रिमाइंड मनीस- करून दिले जो ना मनीस आनी स्वता डायरेक्ट ते डिमांड तुवें तयार जे करता, 10 डिमांड त्या 9 मनशाक डिमांड जे याद केले करपाची गरज निदला काय कितें तो? ना तुजो मिनिस्टर 9 याद डिमांड करून 9 दिवपाक डिमांड जे शकता. झाले ताजेर त्यांनी तेजे अभिनंदन करपाक जाय आशिल्लें. पॉलिटिकल रिझर्वेशनाची गजाल जातली काय जावची ना, शक्य आसा काय शक्य आसना किंवा लोकां आनी फोटोवपा नाका असा काय ना, क्लियर सांगपाचें. पॉलिटिकल रिझर्वेशन जे आसा शक्य आसा, शक्य ना कित्याक हां. तेजेर प्रोसेस चालू आसा, जातलें. बरें. नोटिफिकेशन ऑफ एरियाज नोटिफिकेशन तर जाता तितके बेगीन जाता. मुख्यमंत्र्यांनी डिमांड सांगला ऑलरेडी आणि ऑलरेडी ट्रायबल मिनिस्टरांनी आणि सांगला हातूंतली जाता तितके बेगीन सगळ्यात नोटिफिकेशन इझी गजाल आशिल्ली ती बॅन ऑन सेल ऑफ लँड ऑफ ट्रायबल्स. ही नाही जाल ही ना. इझी गजाल कशी म्हणटा तू? नाही, ही इझी गजाल नाही. कशी आहा डायरेक्टर तितून थोडेशे कायद्यात बदल करचे पडटले तेन्नाच शक्य आहा न्ही ते. अदरवायज ही फाल्यां नोटिफिकेशन काढले आणि बॅन केले इट इज नॉट पॉसिबल एट ऑल. मडकेकर बाबाक खबर आसा, माझ्यापेक्षा senior आसा. माझे ऐकून घ्या. व्हेरी इम्पॉर्टंट सादो क्वेश्चन आसा. हे 12 डिमांड जे आसा ते बाब रमेश तवडकराच्या फुडाकाराखाले जाल्ले. त्यांनी तयार म्हणजे करून 8 सरकाराक complete दिले. केल्या न्ही? नाही 8 एक कंप्लीट केले काँग्रेस सरकारान. हांव हातून कितें केले काँग्रेस सरकारान? म्हाका याद आसा पळय ते तुमचे कॉर्पोरेशन हा पयलीं ते एका फ्लॅटान बसयल्ले म्हणून. क्रेडिट दिना तुम्ही तांकां? एक मिनिट प्रमोद तुका सांगता 8 तेंच्यांनी कॉर्पोरेशन व्हरून बसयले एका फ्लॅटान. हांव गेला त्यांच्या कॉर्पोरेशनान पयलीं माझ्या भागात कितलेशे एसटी बांधव आसा. डिपार्टमेंट हा तुमच्या त्या फ्लॅटान बसयल्ले थंयसर कोण गेल्यार कोणाक वळखना तुमचा आरोप आशिल्लो. असा की हाणी तुगेली इन्स्टिट्यूशन्स तयार केली पण ती फंक्शनल केली ना. That is बेस्ट सुरू करून केली, तेका फंड्स दिलो आम्ही, कार्यरत केली आम्ही. Funds बाकीचे दिलो. आता बाकीचे तुम्ही- काढून आता- पळयात. आता- आता जे सांगता. कॉर्पोरेशन आसा शेड्यूल ट्रायब कॉर्पोरेशन तेका 13/14 15 कोटी प्रोव्हिजन केले, बजेटरी प्रोव्हिजन. 14 सोंपले म्हणजे जून आता मार्च 14 झाले, बरोबर. अजूनही 15 कोटी तांकां 1 रुपया कित्याक दिवना? बरें 15 कोटी प्रोव्हिजन केल्ले त्या डिपार्टमेंटाक 1 कोटी दिवना. ह्या वर्सा कमी कित्याक केलें प्रोव्हिजन? 14-15 10 कोटी कित्याक केलें? गेल्या वर्सा पयशे दिवना ते दिवना. ऑलमोस्ट 30% कमी केलं. कमी केले पैसे 14-15 दिवत ना 13-14चे हय. 14-15 उलट कमी केले. हे कित्याक म्हणजे तुम्ही खंय हे कितें म्हणा, करता? कशी डिफेंड हे करता? पळय हांव तुका एक त्यांनी सांगता कितें करता? त्याच्या बरोबर त्यांच्यानी ज्यो स्किमी काढल्यो टोटल 15 स्किमी आसा. स्किमी काढल्यो- वाचनी काढल्योच न्ही, त्याच्या बरोबर लोकांक पैशात दिल्यो नजर- त्यो. शेवटी कशें सांगता पळय एकटो मंत्री काम करूंक शकना.
काम करतले असत जाल्यार तुमचे त्याच्या बरोबर खंयचेच मंत्री काम करना. सपोर्टिनेटली सगळ्या आमदारांनी काम करचे पडटले. जवळपास 15 स्किमी आसा माझ्या मतदारसंघात. हांव प्रत्येक स्कीम प्रत्येक येवजण जी आसा राबयता हांगा स्किमीचो शेवटी त्या येना, आमदारांनी हांगा स्किमीचो utilization- सगळो आसा. utilization of the युटिलायझेशन जे fund, tribal कॉर्पोरेशन जे supply. सांगता ट्रायबल सप्लायनाच्या अंडर हे प्रपोजल कोणी scheme धाडून बरें. प्रमोद म्हाका एक गजाल सांगा. प्रपोजल जे आसा कन्सर्न एमएलएन धाडपाक जाय कन्सर्न मिनिस्टराकडे. तुम्ही म्हणता नॉट MLA ओनली द fail ट्रायबल जाले. MLA नॉट fail ओनली जाले. आता माझ्या मतदारसंघाच्या हांवें सांगलें 7 कोटीचो प्रपोजल पीडब्ल्यूडींतल्यान गेलो. खंय तरी तो पीडब्ल्यूडींतल्यान म्हाजो ट्रायबल सप्लायना अंडर रस्तो जावंक शकना. एका ट्रायबल मिनिस्टर गिवन मी द बरं, अप्रुवल. म्हाका एक गजाल सांगात जो ताणें बजेटाचो मुद्दो काडलो देर कॅन बी 2 आस्पेक्ट्स ऑफ इट. एक, तुम्ही 15 कोटीचे प्रोविजन केल्लें आनी उमेदीन केल्लें सारकें आपण कितें तरी करतले म्हणून. मागीर लक्षात आयलें की बाबा इतली गरज ना म्हणून 10 कोटीचेर हाडले. ना 15 कोटी दिल्यात ना. हय तेच की आनी ह्या वर्सा 10 कोटीचे हाडले. किंवा तुमकां दिसलें की अरे हें कितें हांगा इतली तुगे फोकस करून फायदो ना. मातशी राज्याची फायनान्शियल परिस्थिती बी जाग्यार हाडया आनी मागीर प्रॉपर एखाद्या हेडा वयलो थोडोसो बजेट कमी केलो म्हण हांव म्हणटा बाकीच्या हेडाचे ताचो बजेट आसा. बाकी हेज्या पयलीं पळय अटल आसरा आसा. कॉर्पोरेशनाचे टोटल 15 कोटी दिवपाचे केल्ले तांकां एकूय पयसो दिवना, कमी करपाचो जायना. मुळात ते 13-14 कॉर्पोरेशन दिवना कित्याक हांव corporation तुमकां ना? सांगता मुळात ते कॉर्पोरेशन फायद्यान हाडला. खरें म्हणल्यार आता जे आमचे चेअरमॅन जाल्या पळय तेंच्यांनी ते फायदे कॉर्पोरेशन खरें नुकसानीचो म्हणल्यार प्रश्न फायद्यान हांगा हाडला. जे तुम्ही बजेटरी प्रोविजन ते करता पळयात ते मुद्दाम ते पयशे चेअरमॅनाक दिना कित्याक विचारात. तुम्ही? ते कित्याक पयशे तुम्ही तुम्ही दिना तेजी कित्याक? हांव एक सांगता पळय ह्या डिपार्टमेंटाचे ट्रायबल डिपार्टमेंटाचे काम जातले आसत जाल्यार एकटो मंत्री करूंक शकना. त्या खातीर म्हाजी रिक्वेस्ट आसा ऑनरेबल मेंबराक तांच्यांनी त्या मतदारसंघात जर तांच्या काम करतले खुद्द म्हाज्या मतदारसंघात 3 पंचायतींनी ट्रायबल आसा. ट्रायबला खातीर काम हांव करता. हांवें स्वता कितलेशे ट्रायबला खातीर काम केलें आसा. एकान एक येवजण म्हाका ही एक गजाल प्रत्येक सांगात. लोकांपर्यंत तुम्ही कशी म्हणटात पावतली पयलीं हांव ह्यो ज्यो पळयता. स्किमी आसात ह्यो स्किमीचेर येवया. तुम्ही स्किमीचो आर्ग्युमेंट घालतात. ह्यो स्किमी लोकां म्हऱ्यात पावल्यो आणि ते म्हणतात की एलोकेशन केलं तर पयसोच दिलो ना. मागीर scheme पावल्यो. कोण सांगता कोण खंयची स्किमी खंयचेर एलोकेशन केल्ले पयशे नाही, म्हणून आता म्हाका तुम्ही सांग. आता तेची पळय कॉर्पोरेशनाक जे 15 कोटीचे प्रोविजन तूं केल्ले परत एकूच कॉर्पोरेशनाचे सांगू नाका म्हाका. रेस्टॉल स्किमीचे सांग. रेस्टॉल डिपार्टमेंटाक दिल्ले सांग. फेल्युअर कळटा. तुम्ही ज्या कॉर्पोरेशनाक प्रोविजन करता 15 कोटीचे आणि एकूय जेन्ना दिनात तांकां पयसो तेजे वयल्यान कळटा सरकाराक कितले तू फक्त strengthening एक करपाक वेस्ट- शकता. तुमचं आर्ग्युमेंट कितें? तुमचं आर्ग्युमेंट की आम्ही डिपार्टमेंटाच्या अंडर ह्यो स्किमी स्किमी दिल्यात, तुमच्या लोकांक सगळ्यो दिल्यो. पेपराचेर हय. आसा बऱ्यो आहा डिपार्टमेंट अंडर. प्रॉब्लेम तो ना. तुमचे एकूण मिनिस्टराक एक मान्य करचें पडटलें. मिनिस्टराक आपली जबाबदारी खबर ना. शेड्यूल ट्रायब मिनिस्टराक जबाबदारी खबर नासलेली इतल्यो स्किमी काडचो नासलो मिनिस्टर. तू काय हांव खबर तुमकां ना? सांगता तू न्ही काय न्ही खबर न्ही ना म्हाका म्हणून कशें सांगता. खबर ना आणि म्हाका खबर आसा म्हणून सांगता हांव. चीफ मिनिस्टराकय खबर नाशिल्ली. बिलकुल ना. हांव तुका सांगता हे पळय सगळे खबर आसा. हेज्या पयलीं हेंकाच कोणाक खबर नाशिल्लें म्हणून तर हेंच्यांनी अजून एसटी भावाक काय घेवंक ना. हांव सांगता दुसरो मुद्दो आसा. जबाबदारी नाही हो अत्यंत महत्वाचं कारण न्ही तेंच्यांनी एसटी कितें दिलें तें पयलीं बरं, सांगता. या- बेजिक Let प्रश्न it come to सांगता. that. म्हाका Please, एकच come to that. मिनिट हय, एकच मिनिट हे समजता पळय न्ही म्हणजे सीएम आणि बाकीचे आमदार सुद्धा ट्रायबल डिपार्टमेंट हे एक डिपार्टमेंट म्हणून इतकी जबाबदारी ना. हे डिपार्टमेंट इज अ नोडल एजन्सी टू मॉनिटर अदर डिपार्टमेंट. दॅट इज वॉट मिनिस्टर That is true. बरं, True. तोच मुद्दो जो काडया तो मुद्दो जो आसा हय. ताचेर तुम्ही मेजर जो मुद्दो काडिल्लो तो हय. जॉब्सांचो. हय. बरोबर. ओके या शुअर. व्हॉट इज युअर आर्ग्युमेंट की वेर ही हॅज फेल्ड? ते म्हणतात की आम्ही जितली जाला तितली केला आणि बॅकलॉग कमी केलो म्हणून. बरें हो तांचो आर्ग्युमेंट आसा. तुमचो आर्ग्युमेंट कितें? जाल्यार पयलीं पासून जे एक आसलें जेन्ना रिजर्वेशन जालें आयज पासून जे रिजर्वेशन जावपा सगळ्या कॉर्पोरेशनांनी अजून रोस्टर मेंटेन करूना. म्युनिसिपालिटीनी रोस्टर मेंटेन करूना. गव्हर्मेंट स्कूल आनी एडेड स्कुलांनी मेंटेन करूना. पंचायतीन स्टाफ घेता थंयसर हें करूना. हे कितलो स्टाफ आसता हो? हे कित्याक आज पासून जालें ना? कित्याक जालें ना? हेजे वयल्यान कळटा रोस्टर मेंटेन करना म्हणजे सिरियस ना. हांव तुका एक सांगता पळय तो रोस्टराची गोश्ट करता न्ही हेंच्यांनी तर एसटीचे पोस्ट सुद्धा जनरलाक भरलेले. तेन्ना वगी कित्याक आशिल्ले मडकयकर म्हजें म्हणणें आहा जे खुद्द एसटीक असलेले पोस्ट पळय न्हू तोच backlog न्ही आतां. तोच तोच काँग्रेसचे backlog भरूंक हांव जाय ते न्ही. विचारता एका उतरान तुम्ही केन्ना जाप कित्याक विचारले न्ही काय म्हणून ताका. आतां रोस्टर मेंटेन करपाचें काम आमी करता. त्या वेळार हांव सांगता काँग्रेस- पळय ते पळय